नमस्कार. हणखणे पेडणे हांगा एक इन्सिडंट घडल्या. इन्सिडंट अशें आसा की 1.5 वर्साची चली जी आसा कदंबाच्या खाला गेल्या आनी ताका भायर काडटना खंय तरी दुखापत जाल्या आनी हॉस्पिटलान व्हरासर तेचें मरण आयलें. एकंदर ह्या जी इन्सिडंट घडल्या अशी आसा की वाळपयच्यान इब्रामपुराक डेली कदंबा येता. ही कदंबा हणखणे हांगा पावले आसता थंयसर ट्रॅफीक जाम जालें. ट्रॅफीक जाम जाल्या उपरांत थंयसर त्याच रोडाच्या देगेक एक फॅमिली जे म्हणजे पेडणेच्या भायरसून घरा पावले आनी सामान भायर काडटाले. सामान भायर काडीत आसतना तेंची 1.5 वर्साची जी चली आसा तेचे ते खेळटाले. तेच्या हातींतले जे खेळणे जे आसा रस्त्या देगूकच तेंचें घर आसल्या कारणान जी खेळणी आसा कदंबाच्या टायर पोना गेल्या आनी हे खंय तरी ती खेळणी भायर काडपा खातीर ती 1.5 वर्साची जी चली आसा ते भितूर गेल्या आनी तितल्याकूच तेंचे पेरंट्सांक कळ्ळें. तेन्ना ते ते गडबडीन त्या चली ते कदंबाच्या पोना आसा म्हणून ते ओडून भायर काडीत आसतना दुखापत जाले आनी तेच्या उपरांत ते चेडवाक हॉस्पिटलान व्हरत आसतना आनी हॉस्पिटलान व्हेल्या उपरांत अशें सांगपाक गेलें की ते चेडूं चे डेथ जाल्लें म्हणून. एकंदर जे इन्फॉर्मेशन मेळटा जी कदंबा राविल्ले आनी कदंबा पुन्हा ती चली गेली आनी ते भायर काडटना म्हणटात, पूण खंय तरी कदंबाची हालचाल जाल्या कारणान खंय तरी दुखापत जावूं शकता आनी हे खंय तरी ते सामान काडीत आसतना ती चली जी आसा खेळणी टायरा पुन्हा गेल्या कारणान ते काडी आसतना ही इन्सिडंट घडल्या. सद्या पेरंट्सा कडेन जे कंप्लेन जावपाक आशिल्ले ते जाल्ले ना, पूण मेडिकलांतल्यान जे हॉस्पिटलांसून जे कंप्लेन करतात थंयसून जे कंप्लेन रजिस्टर जाल्लेले आसात. ही जी इन्फॉर्मेशन आसा मोपा PI जे आसा तांच्या कडल्यान आमकां मेळ्ळेले आसात. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान Maqbool Malgimani. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.